नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. 2014 आनी 2019 परस भारतीय जनता पक्षाक अंदू कमी सुवातो. भाजपाक 240 जाल्यार काँग्रेसीक 99 सुवातांचेर आघाडी. गोंयांत उत्तरेक श्रीपाद नायक सवे फावट जैतिवंत जाल्यार दक्षिणेत काँग्रेसीचे कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस जैतिवंत. दिल्ली आनी मध्य प्रदेशांत भारतीय जनता पक्ष क्लीन स्वीपाच्या वाटेर. आदले मुखेलमंत्री शिवराज सिंग चौहान थारले सगळ्यांत चड मतां मेळोवपी उमेदवार. पावसाच्या हजेरेन आयज सावन गोंय शालांत मंडळाच्या शैक्षणीक वर्साक सुरवात. दक्षिण अस्तंत मान्सून मध्य अरबी समुद्रा लागसर सरता मुखार गोंय, कर्नाटका, रायलसीमांतल्यान कांय वाठारांनी पावसाची शक्यताय. आता खबरो विस्तारान. 18व्या लोकसभा वेंचणुके खातीर जाल्ल्या मतदानाची आयज मतमेजणी चालू आसा. निमणी म्हायती मेळ्ळी त्या प्रमाण राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीन भोवमतांनी आंकडो हुपलो. ताका 291 सुवातींचेर जैत मेळ्ळां जाल्यार 61 सुवातांचेर ते फाटीं आसात. भाजपाक 242 सुवातांचेर जैत मेळ्ळां जाल्यार 64 सुवातांचेर भाजपा फाटीं आसा. इंडी गठबंधनान 233 सुवातींचेर जैत जोडलां जाल्यार 113 सुवातांचेर ते फुडें आसात. काँग्रेस 99 सुवातांचेर जैतिवंत थारला जाल्यार 47 सुवातांचेर काँग्रेस आघाडीचेर आसा. लोकशाही आघाडीच्या ह्या निकालाचेर भारतीय जनता पक्षाचे म्हणयारे गोपालकृष्ण अगरवाल हांणी आपली प्रतिक्रिया उक्तायतना भारतीय जनतेक विरोधी पक्षाच्या आश्वासनाचेर विश्वास ना हें स्पश्ट जालां अशें सांगलें. बीजेपी की सीट कम होती हुई दिख रही है या हुई है, उसका एक मुख्य कारण कई तरीके के अलायंस होते हैं। लेकिन देखिए, जब कोई स्टेट्समैन की तरह काम करते हैं, एक तरीके से भारत के हित में काम करते हैं या कोई डिविजिव नैरेटिव खड़ा करने की कोशिश करते हैं, तो शॉर्ट टर्म गेन्स कुछ चीज़ों के हो जाते हैं। लेकिन जब लॉन्ग टर्म में एनालिसिस करेंगे तो जनता इस बात को मान के चलती है। ये भी किसी से भी पूछ लेंगे, कहीं भी, हम भी पूरे देश में घूमे हैं, सारा हर जो व्यक्ति था वो मोदी जी के लिए पूरी तरह से आश्वस्त था, मोदी जी के सपोर्ट में खड़ा हुआ था। अब कुछ कुछ ऐसे नैरेटिव्स खड़े हो गए जिन लोगों ने सेटबैक दिया, तो मुझे लगता है कि फिर भी अगर आप दो तीन चीज़ें अगर पॉजिटिव आउटकम के लिए हम बहुत अच्छी तरह से देखें तो उड़ीसा है, आंध्र प्रदेश है, इवन केरला है। ये जो नॉर्थ साउथ डिवाइड का एक बहुत बड़ा डिविजिव नैरेटिव चलाने का प्रयास अपोजिशन पार्टी ने कहा, उसको एक बहुत बड़ा सेटबैक यहाँ पे है। भाजपाचे म्हणयारे मनजिंदर सिंग सिरसा हांणी पक्षाच्या जैता फाटल्यान नीती आनी विकासाचो जैत जाला अशें सांगलें. की और बड़ी है। हमारी पार्टी को पहले नॉर्थ इंडिया की पार्टी कहा जाता था, फिर हिंदू बेल्ट की पार्टी कहा जाता था और अब आप देखिए, चाहे केरला हो, चाहे आंध्र प्रदेश हो, चाहे ओडिशा हो, चाहे छत्तीसगढ़ हो, चाहे तेलंगाना हो या तमिलनाडु हो, हमने सब जगह पर सीटें भी पाई हैं और वोट बैंक में भी बहुत बड़ा इजाफा हुआ है और तीसरी बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बनने जा रहे हैं। ये हिस्टोरिकल है। आपको याद रहे, प्रधानमंत्री जी तीसरी बार जब प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं तो एक रिकॉर्ड है अपने आप में, कॉन्टिन्यूटली तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने का, कि देश के लोगों ने मैंडेट किस चीज को दिया है। देश के लोगों ने जो नफरत की राजनीति कर रहे थे, वो कह रहे थे संविधान को खत्म कर दिया जाएगा, एससी रिजर्वेशन खत्म कर दी जाएगी, जो कह रहे थे खौफ और डर का माहौल बनाया जा रहा था, उस माहौल की हार हुई है। और जो भारत के प्रधानमंत्री ने विकसित भारत का नारा दिया था, जो देश को आगे बढ़ाने की बात की थी, जो विश्व मित्र बनाने की, विश्व बंधु बनाने की बात की थी, उसका लोगों ने उसको स्वीकारा है। मुझे लगता है कि आज हमें इस बात को ध्यान में करने की जरूरत है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हिस्टोरिकली तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। काँग्रेसीचे राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांणी काँग्रेसीक वेंचणुकेंत मेळिल्ल्या मतां खातीर मतदारांचे आभार मानता आनी जे जनमत आसा ते स्विकार करता अशें सांगलें। ह्या वेंचणुकेंत राहुल गांधी हांची कॅप्टन ह्या प्रचाराचो आधार आशिल्ली कॅम्पेन ह्या प्रचाराचो आधार आशिल्ली अशें तांणी सांगलें। मत नहीं दिया, खासकर सत्ताधारी दल भाजपा ने एक व्यक्ति एक चेहरे के नाम पर वोट मांगा। अब ये स्पष्ट हो गया है कि ये मैंडेट मोदी जी के खिलाफ गया है। ये उनकी राजनीतिक और नैतिक हार है। जो व्यक्ति बार बार अपने नाम से ही हर जगह वोट मांगते थे, उनकी ये बहुत बड़ी हार है और नैतिक दृष्टि से ये तो उनको बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। आप जानते हैं कि कांग्रेस पार्टी और हमारे इंडिया गठबंधन से बहुत प्रतिकूल माहौल में चुनाव लड़ा। बीजेपी एक राजनीतिक दल, हिंदुस्तान के इंस्टीट्यूशंस, हिंदुस्तान का जो पूरा गवर्नेंस का स्ट्रक्चर है, इंटेलिजेंस एजेंसीज, सीबीआई, ईडी, ये सब, आधी जुडिशरी, इन सब के खिलाफ हम लड़े थे, क्योंकि इन सब संस्थाओं को, इन सब इंस्टीट्यूशंस को नरेंद्र मोदी जी ने और अमित शाह जी ने कैप्चर करा, धमकाया, डराया। प्रेस की तो मैं बात करता रहता हूं, आपको मतलब काफी बार कहा है कि आपका भी रोल रहना चाहिए और उस रोल को काफी लोगों ने किया, काफी लोगों ने खुल के किया, काफी लोगों ने छुप के किया। और आपके इमोशंस कहां थे हमें मालूम है। लड़ाई संविधान को बचाने की थी। इतले मजगतीं काँग्रेस फुडारी कमलनाथ हांणी लोकांच्या निर्णयाचो काँग्रेस पक्ष स्विकार करता अशें सांगलें। जो है सो है, लोगों का फैसला है। अभी मध्य प्रदेश का तो चल रहा है, देखते हैं, 20 राउंड हैं, अभी तो 3-4 राउंड ही खत्म हुए हैं। ह्या लोकसभा वेंचणुकेंत जैतिवंत तशेंच अपेस आयिल्ल्या उमेदवारांनी आपल्यो प्रतिक्रिया उक्तायल्यो। और माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, जिनके नेतृत्व में हमने 10 साल इस देश को आगे बढ़ाया है और देश ने एक बार फिर मन बनाया है, फिर एक बार मोदी सरकार बनाने। और ये सरकार स्थिर निरंतर भी होगी, ईमानदार दमदार नेतृत्व मोदी जी का फिर मिलेगा और हमारा देश नई ऊंचाइयों पर मोदी जी के नेतृत्व में बढ़ेगा, ऐसा मुझे पूर्ण विश्वास है। देश की जनता का आभार प्रकट करता हूं, जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी एनडीए को जिताया और एक बार फिर सेवा करने का अवसर दे रहे हैं। सबका बहुत बहुत धन्यवाद। हिमाचल की हिमाचल हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश की चारों की चारों लोकसभा सीटें एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी ने जीती है। हिमाचल प्रदेश ने चौका लगाया है और मोदी सरकार को बनाने में एक बार फिर हिमाचल ने अपनी भूमिका निभाई। मोदी जी को बहुत बहुत बधाई। बधाई देना चाहता हूँ मल्लिकार्जुन खड़गे जी को, जिनके नेतृत्व में हम लोगों ने कांग्रेस पार्टी ने बेहद अच्छा प्रदर्शन किया है। और सबसे ज़्यादा बधाई मैं दूंगा राहुल गांधी जी को। ये उनका प्रयास, उनकी मेहनत और उनका जो कमिटमेंट है अपने विचारधारा के प्रति, ये उसकी जीत है। कल अमित शाह जी का आज फोन आया, कल एनडीए की मीटिंग के बारे में उन्होंने जानकारी दी। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास और हमारे तमाम सांसद मजबूती से एनडीए सरकार का समर्थन करते हैं। हमारे प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में पुनः हम लोग तीसरी बार एक मजबूत सरकार बनाने जा रहे हैं। कम सीटें आई है, इसे किस रूप में आप देखते हैं? क्योंकि भाई अभी आप डिपेंडेंट है रीजनल पार्टी पर। अभी भी मतगणना चली रही है। एक बार अंतिम रिजल्ट आ जाए, मैं मानता हूं बहुत सी ऐसी सीटें हैं जहां पर बहुत कम मार्जिन से अभी भी हार जीत का फैसला होना है। ऐसे में मैं मानता हूं कि एनडीए का प्रदर्शन पहले ही बहुत बेहतर रहा है। जो आंकलन लगाए जा रहे थे, जिस तरीके से विपक्षी दल दावा करते थे कि एक तरफा हो जाएगा, सुपड़ा साफ हो जाएगा, खाता तक नहीं खोलने देंगे, उसके बनिस्बत जो एनडीए गठबंधन का जो परफॉर्मेंस रहा है वो काबिले तारीफ रहा है और मुझे उम्मीद है कि फाइनल रिजल्ट आते आते हम लोग का बहुत बेहतर है। इतले मजगतीं गोंयांत भारतीय जनता पक्षाचे उत्तर गोंयचे उमेदवार श्रीपाद यसो नायक सेगीत सव्वे फावट जैतिवंत जाल्यात। काँग्रेसीचे रमाकांत खलप हांकां सुमार 1.12 लाख मतांनी हारायले। हाच्या आदीं 2014 तांकां 1.5 लाख मताधिक्य मेळिल्लें। एंटी इन्कम्बन्सी पहिल्या सेकंड फावटी आसता आनी म्हणून तर दुसऱ्यांदा हे मतदारसंघा कडून निवडून येवना, परंतु आमची उत्तर गोंयची जनता तांकां शब्दांनी तांचे आभार म्हाका कठीण आसा आनी तांचो जो आशिर्वाद आसा आनी तांणी दिल्लो हो आशिर्वाद घेवन आमी फुडें ह्या मतदारसंघाच्या पर्यायान गोंयाचो विकास करपाक कटिबद्ध रावता। मार्जीन जरा सीट इल्लें कमी मेळ्ळें आसतलें, कारण ओपोजिशनांनी एकत्र येवन हे सगळें लढयलें आनी थोडोसो एंटी इन्कम्बन्सी खंयचेय कितलेंय बरें सरकार तर एंटी इन्कम्बन्सी थोडीफार आसता, ताजेय परिणाम सावथान प्रयत्न खूब जाल्ले आसा। आतां मागीर तितल्याच हेतूच्यान व्हडले हेतूच्यान सीट जर आयलो सुद्दां जाल्यार अजून चालू आसा, पूण थोडे आमी फाटीं आसात, परंतु जे परत एक लेडी जावन तेणें जे प्रयत्न केले ते खूब ते एप्रिशिएट करपा सारकी बाब आसा, परंतु आमी कंटिन्यू तांचो विकास तांची जी कितें आसा ते आमी कंटिन्यू पार्टी म्हणून फुडें वतले। मार्जीन तांकां भरपूर मेळ्ळ्या त्याबद्दल तांचें अभिनंदन करता आनी आगामी 5 वर्सांच्या लोकसभेत गोव्याच्या आनी देशाच्या हितासाठी तांकां बरें काम जावचें अशी अपेक्षा करता। नॉर्थ गोवा खूब मोठ्या मार्गिनान जिखले, बट सावथ गोवा आमी खूब क्लोज येवन हरले, हाजें मातशें दुख्ख आसा, पण आमी रिजल्ट जो आयला तो आमी एक्सेप्ट। दक्षिण गोंयांत काँग्रेसीचे उमेदवार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी 15,000 मतांनी तांचे प्रतिस्पर्धी भाजपाच्यो पल्लवी धेंपो हांचेर जैत जोडलें। विरियाटो हांकां आतां मेरेन जाल्ल्या मतमेजणी प्रमाण 2,15,672 मतां मेळ्ळ्यात, जाल्यार भाजपाच्यो पल्लवी धेंपो हांकां 2,00,969 मतां मेळ्ळ्यात। ये विक्ट्री सिर्फ मेरी नहीं है, ये पूरे गोवा के लोगों की, स्पेशली साउथ गोवा के लोगों की। उन लोगों ने ये कैंपेन चलाया है और ये काफ़ी सालों के बाद, डेकेड्स के बाद लोग बाहर आके, क्योंकि उनको डर था कि जो बीजेपी कर रही थी वो गलत था, संवादन पे अटैक चल रहा था और लोगों ने आज उन लोगों को, बीजेपी को सबक सिखाया है। इतना कि जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री कोरताली कॉन्स्टिट्यूएंसी में आया, वहाँ आज कांग्रेस ने 3,000 लीड देके उसको हराया है। It is a personal defeat for prime minister Narendra Modi. ये विक्ट्री पूरे साउथ गोवा के जनता की है और बीजेपी ने यहाँ पे पूरी मशीनरी, पूरी ताकत लगाई थी। हमारे सिर्फ 2 MLA थे versus 20 MLA। This is the victory of people of Goa. I would like to thank all the Congress workers, all the Congress leaders who have put in the efforts, on all the NGOs, activists, all the people of South Goa who had a fantastic campaign. So I think victory goes, credit goes to them. India Alliance म्हणटा तेंचें कितें केलां, हें इंडिया अलायन्स बरोबर रावतलें, हें गोंयाक न्याय दिवंक पावतलें आनी आमी घडयल्लें कित्याक नॅशनल लेवलाचेर कित्याक घडयलेलें, कित्याक हें संविधान राखपाक आनी लोकशाही राखपाक, लोकशाही आनी संविधान राखपाचें हें आमचें कर्तव्य जातलें, आमी हें राखतले। At every given level, from Gram Panchayat, Panch level to the Assembly and to the Parliament, थंय पावोवपाक एक एक्टिविस्ट आहा जो ताका सर्विसीसान काम केल्लें, म्हळ्यार आर्म्ड फोर्सीसान काम करपी मनीस आहा, जो थंय अन्याय जात जाल्यार गैर करपाक आसतलो, हें म्हाका खात्री आहा आनी आमी हें अलायन्स राखून दवरतले आनी गोंयकारांक न्याय दितले। बारामती लोकसभा वेंचणुकेचो निकाल लागल्या उपरांत शरद पवार हांणी पत्रकार परिशद घेवन आपली प्रतिक्रिया उक्तायली. 7 जागेंच्या वर आज आम्ही खुश आहोत. याचा अर्थ 10 जागा निवडून 7 मध्ये विजय मिळण्याच्या संबंधीचं चित्र, याचा अर्थ स्ट्रायकिंग रेट हा राष्ट्रवादी काँग्रेसचा या निवडणुकीमध्ये निश्चितपणाने झालेला आहे. हा जो काही यश मिळालं ते यश मिळालं ते एकट्या राष्ट्रवादी काँग्रेसचं यश आहे असं आम्ही मानत नाही. आम्ही ही जी महाराष्ट्र विकास आघाडी केली, याचा उल्लेख माझ्या स्टेटमेंटमध्ये सविस्तर आहे. त्या आघाडीच्या वतीनं आणि विशेषतः काँग्रेस पक्ष आणि उद्धव ठाकरेंच्या नेतृत्वाखालची शिवसेना आणि आमचे सहकारी या सगळ्यांनी एकत्रित जीवाभावाच्या वतीनं काम करण्याची भूमिका घेतली आणि त्यामुळेच हे यश जसं आम्हाला मिळालं राष्ट्रवादीला तसं काँग्रेसलाही मिळालं आणि उद्धव ठाकरेंच्या नेतृत्वाखालच्या पक्षाला सुद्धा मिळालं. खबरापत्रांत आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. क्या खत्म होगा 17 साल का इंतजार? क्या किंग कोहली और हिटमैन की होगी वर्ल्ड कप में जीत से विदाई? क्या टीम इंडिया है तैयार? देखिए T20 world cup का सीधा प्रसारण 5 जून से टीवी फ्री डिश पर. देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर. विसव उपरांत येवकार पळोवया मुखावेली खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या साऊथ मिशन उपक्रमाचो परिणाम दक्षिण भारतांत चडशा सुवातांचेर भारतीय जनता पक्षाक जय जोडपाक यश आयलां. केरळांत भारतीय जनता पक्षाक आपले खातें उगडपाक यश आयलां. तेलंगणांत 8 सुवातांचेर भारतीय जनता पक्ष मुखार आसा. आंध्र प्रदेश आनी कर्नाटकांत सहयोगी पक्षा वांगडा मेळून भारतीय जनता पक्षाक बऱ्याच सुवातांचेर यश मेळ्ळां. दिल्ली आनी मध्य प्रदेशांत भारतीय जनता पक्षाक क्लीन स्वीप मेळोवपाची स्थिती आसा. भारतीय जनता पक्षाक 7 सुवातांचेर दिल्लीत आघाडी आसा. भाजपाचे मनोज तिवारी 1 लाख मतांनी मुखार आसात. तांचे प्रतिस्पर्धी काँग्रेसीचे कन्हैया कुमार फाटी पडल्या. इतले मजगतीं मध्य प्रदेशांत भारतीय जनता पक्ष 29 पैकी 29 सुवातांचेर मुखार आसात, जाल्यार हेर पक्षाक अजून मेरेन खातें उगडपाक शक्य जावंक ना. उत्तर प्रदेशांतल्या लोकसभा वेंचणुकेंत समाजवादी पक्ष सगळ्यात व्हड पक्ष म्हूण मुखार आयला. ह्या वाठारांत लोकशाही आघाडी आनी इंडी गठबंधना मदीं खर टक्कर आसा. उत्तर प्रदेशांत भारतीय जनता पक्षाक 35 सुवातांचेर जाल्यार समाजवादी पक्षाक 34 सुवातांचेर जैत मेळ्ळां. आतां मेरेन समाजवादी पक्षाचे 29 सुवातांचेर आघाडी आसा, जाल्यार भाजपाची 27 सुवातांचेर आघाडी आसा. इंदोरान नोटा दुसऱ्या सुवातेचेर आसा. ह्या वेळच्या वेंचणुकेन नोटान नवो विक्रम केला. इंदोर लोकसभा वेंचणुकेन नोटाक सुमार 1 लाख मतां मेळ्ळ्यात, जाल्यार भाजपा हातूंत मुखार आसा. भारतीय जनता पक्षाक लोकसभा वेंचणुकेंत मेळिल्ल्या निकाला प्रमाण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी वाराणसी मतदारसंघांतल्यान जाल्यार अमित शाह हांणी गांधीनगर मतदारसंघांतल्यान जैत जोडलें. मात तांच्याच पक्षाचे वांगडी स्मृती इराणी, मनेका गांधी, नीरज शेखर हांकां ह्या वेंचणुकेंत हार खावची पडली. काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हांणी वायनाड मतदारसंघांतल्यान जैत जोडलें. तशेंच रायबरेलींतल्यान लेगीत तांकां जैत मेळोवपाक शक्य जालें. बारामुल्ला मतदारसंघांतल्यान ओमर अब्दुल्ला हांकां UAPA खाला बंदखणीची शिक्षा भोगिल्ले इंजिनियर राशीद हांणी हारायले. जैसे कि अटल जी कहा करते थे, क्या हार में क्या जीत में, किंचित नहीं भयभीत में, संघर्ष पथ पर जो मिले ये भी सही वो भी सही, वरदान मांगेंगे नहीं. हम वो हैं जिन्होंने पूर्ण निष्ठा के साथ क्षेत्र की सेवा की और आगे भी संगठन की शक्ति के माध्यम से सेवा करते रहेंगे. भाजपा के सभी संकल्पित कार्यकर्ताओं की ओर से क्षेत्र की जनता के चरणों में वंदन और अभिनंदन. खबरापत्रांत आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. The VCs didn't really believe us, but they said 3,000 or 300,000 or 3 million. Welcome to the first season of BCubed. This idea you have is not the idea that you're going to likely going to pursue in the long run. Ask me how did it feel to have finished it? To me, it felt as if it was just one more practice. Raw conversation, straight from entrepreneurs' minds. Which it is absolutely perfect. Because it will hamper employment. Climate convos, which is a matter of great concern for all of us, are caused by humans. Sabir is saying it's primarily a change in our habits. Climate change. Because of excessive consumption. All diverse domain practitioners under one roof. Showreel presents Breaking Boundaries with Sabir Bhatia. ये है योग यात्रा, ये संजोग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ DD national पर. देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. विसव उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. ओडिशान जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेन भारतीय जनता पक्षान 4 सुवातांचेर जैत मेळयला जाल्यार 79 सुवातांचेर ते आघाडीचेर आसात. भाजपाचे पृथ्वीराज हे चंद्रन हे चिल्का विधानसभा मतदारसंघांतल्यान जाल्यार अश्विनी कुमार सारंगी बर्ग मतदारसंघांतल्यान जैतिवंत थारल्या. इतल्या मजगती आंध्र प्रदेश विधानसभा वेंचणुकेंत लोकशाही आघाडींतले जातून तेलुगू देसम पक्ष, भाजपा आनी जनसेवा हे 139 विधानसभा मतदारसंघांतल्यान आघाडीचेर आसात जाल्यार 25 विधानसभा सुवातांचेर जैत जोडलां. टीडीपीन 19, जनसेनेन 5 आनी भाजपान एका विधानसभा मतदारसंघान जैत जोडलां. मध्य प्रदेशांतल्या विदिशा लोकसभा मतदारसंघांतल्यान मध्य प्रदेशाचे आदले मुखेलमंत्री शिवराज सिंग चौहान हे 8,20,868 मतांनी जैतिवंत थारले. देशांतले सगळ्यांत चड मतां मेळोवपी उमेदवार म्हूण शिवराज सिंग हांचें नांव मुखार आसा. इतले मजगती मध्य प्रदेशांत भारतीय जनता पक्षान व्हड जैत मेळयत सुमार सगळ्याच मतदारसंघाचेर जैत जोडलां. उत्तराखंडाचे मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी भारतीय जनता पक्षाच्या ह्या वेंचणुकेंतल्या कामगिरी विशीं मत उक्तायत पक्षाच्या कार्यकर्त्यांचे आभार मानले. आदरणीय गणेश जोशी जी और आज जिनको भारी बहुमत से टिहरी लोकसभा क्षेत्र की जनता जो लगातार कई बार उनको यहां से सांसद बनाकर दिल्ली भेजती रही, आज के दिन बस अब जीतने ही वाली हैं, जीत चुकी हैं वैसे तो। अभी बस इस कार्यक्रम के बाद सीधे सर्टिफिकेट लेने जाने वाली हैं आदरणीय माला राज्य लक्ष्मी शाह जी, हमारे बहुत वरिष्ठ नेता और राजपुर के लोकप्रिय विधायक आदरणीय खजानदास जी, कैंट क्षेत्र की लोकप्रिय विधायक आदरणीय सविता कपूर जी, विनोद उनियाल बहन जी, हमारी महिला मोर्चा की अध्यक्ष बहन आशा नौटियाल जी, अनिल जी हमारे कोषाध्यक्ष, जिन्होंने पूरे चुनाव अभियान में सारी व्यवस्थाओं को संचालन किया। सुमार 2 म्हयन्याच्या गरमेच्या सुटये उपरांत आयज सावन राज्य शिक्षण मंडळाच्या नव्या शिक्षणीक वर्साची सुरवात जाली। शाळेच्या पयल्याच दिसा पावसान हजेरी लायिल्ली आसतना लेगीत भुरगीं तशेंच शिक्षक व्हडा उमेदीन शाळेंत वतना दिश्टी पडले। अंदू सावन नवें शिक्षणीक धोरण लागू जाता ते विशीं भुरगीं तशेंच आवय बापूय मदीं उत्सुकतेचें वातावरण दिश्टी पडटा। हवामान खात्यान कळीत केला त्या प्रमाण गोंयांत मध्यम ते व्हडा प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा। तशेंच दर वराक 40 ते 50 किलोमिटर वेगान वारें व्हांवपाची शक्यताय आशिल्ल्यान नुस्तें मारप्यांक दर्यादेग वाठारांत वचपाक मनाय केल्या। इतले मजगतीं 4 जूनाक मेळिल्ल्या स्थिती प्रमाण दक्षिण अस्तंत मॉन्सून मध्य अरबी समुद्र वाठारांत स्थिरावला। हाका लागून गोंय तशेंच कर्नाटका आनी तेलंगणा वाठारांत आनी रायलसीमाच्या कांय वाठारांनी मॉन्सून पावस पडपाची शक्यताय आसा। आतां पळोवया आयचें तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 34.7 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24.6 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जाला। खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट पळोवया मुखेल खबरो। 2014 आनी 2019 परस भारतीय जनता पक्षाक अंदू कमी सुवातो, भाजपाक 240 जाल्यार काँग्रेसीक 99 सुवातांचेर आघाडी। भाजपाच्या फुडारपणा खाला एनडीए 291 जाल्यार इंडिया आघाडी 233 सुवातांचेर फुडें। गोंयांत उत्तरेक श्रीपाद नायक 6वे फावट जैतिवंत जाल्यार दक्षिणेत काँग्रेसीचे कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस जैतिवंत। दिल्ली आनी मध्य प्रदेशांत भारतीय जनता पक्ष क्लीन स्वीपाच्या वाटेर, आदले मुखेलमंत्री शिवराज सिंग चौहान थारले सगळ्यांत चड मतां मेळोवपी उमेदवार। पावसाच्या हजेरेंत आयज सावन गोंय शालांत मंडळाच्या शिक्षणीक वर्साक सुरवात। दक्षिण अस्तंत मॉन्सून मध्य अरबी समुद्रा लागसर सरता मुखार गोंय, कर्नाटका, रायलसीमांतल्यान कांय वाठारांनी पावसाची शक्यताय। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकता। ते खातीर आमचें Facebook page DD news Panaji, X handle @DD news Panaji आनी यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकता। तशेंच डीडी चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवंक शकता। इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता। नमस्कार। नमस्कार। दूरदर्शनाच्या ह्या अस्तुरी कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार। इश्टानो, अस्तुरी ह्या कार्यावळीन आमी दर वेळा वेगवेगळ्या अस्तुरींक तुमच्या मुखार हाडटात, तांच्या कामाबद्दल, तांच्या आयुश्या बद्दल जाणून घेतात। इश्टानो, सदांच न्ही मनशान पॉझिटिव्ह रावपाक जाय। जेन्ना आमी पॉझिटिव्ह रावतात तेन्ना आमच्या बरोबर आपोआप पॉझिटिव्ह गजाली घडपाक लागतात, आमचो कॉन्फिडन्स लेवल वाडटा, तशेंच क्रिएटिविटी वाडपाक लागता। जेन्ना आमी नेगेटिव्ह जाता पळय तेन्ना आमचो कॉन्फिडन्सूय देंवता आनी क्रिएटिविटीय काबार जाता। तर सदांच न्ही पॉझिटिव्ह रावात। आयज आमच्या बरोबर अशीच एक पॉझिटिव्ह अस्तुरी आसा जिचे विचार खूब पॉझिटिव्ह आसा, जिणे तियात्र ह्या क्षेत्रान एक्टिंगान आसूं किंवा सिंगिंगान आसूं किंवा फिल्मान